आकाशवाणी पणजी सादर करता रेडिओ वळेरी कलात्मक गोंय. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे. प्रथम नमन गणपते प्रथम नमन गण. भाग 21 दैत्या जागर. नमस्ते आयकोबेन, हांव डॉक्टर साईश देशपांडे तुमकां येवकार दिता हे वळेरेंत जाचें नांव आसा कलात्मक गोंय. कलात्मक गोंय आयकोबेन, आयज आमी जाणून घेवया पैंगीण काणकोण हांगा जावपी गड्या जात्रे निमतान जात्रे पयलीं जावपी नाट्यात्म विधी विशीं. अश्यो कांय प्रथा जातूंत नाट्य आसा, पात्रांची येवजण आसा आनी अर्थातूच सांगातान नृत्य आनी संगीत हें आसाच. ह्या माळेंतलो पयलो प्रकार म्हळ्यार दैत्या जागर. श्री बेताळाक आंगवण करून वेळू वा कोणो फोडून गड्या जात्रेची वेगवेगळी कार्यां सुरू जातात आनी हातूंत पयलें कार्य म्हळ्यार नाट्यात्म स्वरुपांतलो दैत्या जागर. ताचे विशीं जाणून घेवया अभ्यासक आनी लेखक डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय हांचे कडल्यान. एक दैत्या जागोर म्हणून आसा. हो दैत्या जागोर म्हळ्यार परत एक ड्रामॅटायझेशन, नाट्यीकरण एका कथेचें. जी कथा मधू आनी कैटब हे जे आमगे पौराणीक जे असूर आशिल्ले, दैत्य आशिल्ले, त्या दैत्यांची खंय निर्मणी, ताजी संदर्भ सांगतात. निर्मणी जाली विष्णूच्या कानांतल्या मळ जो आसता त्या मळा पासून. आनी तांणी कितलीशीं हजार वर्सां तप केलें आनी आदी देवता जी आदिमाया आसा तिका प्रसन्न करून घेतलें आनी तिजे कडच्यान वर मेळयलो. एक फावट तो वर जसो मेळ्ळो त्या बरोबर ते जाले मदांध सामकें आनी ते सगळे हांकां त्रास दिवपाक लागले. त्रास दिवपाक लागतकीच शेवट ते देवाच्याच आड येवपाक लागले. म्हणटा देवांनी मागीर शेवट बुद्ध केली आनीक आदेश घेतलो आदिमायेचो आनी ती बुद्धी घेवन त्या पद्दतीन तांचें हें केलें. पूण तें तिज्याच हस्त्यान जावपाचें आशिल्लें म्हणून तिका प्रसन्न केली आनी ती आदिमाया चंडिकेच्या रुपान ती येवन तिणें तांकां दोगांकय तांचो वध केलो. अशें तें अशी ती काणी आसा. ती काणी हांगा नाट्यरूप घेता. ती जवळ जवळ मधू आनी कैटब, तांकां मधू आनी किटू ह्या नांवान लोक वळखतात. त्या मधू आनी किटूच्यो 2 व्हडली प्रतिमा तयार करतात. तातूंत मधू म्हणटा तो व्हडलो सामको, जवळ जवळ 8-9 मिटर उंचायेची अशी एका गाड्यार, लाकडी गाड्याचेर उबी केल्ली अशी एक प्रतिमा तयार करतात. ताका कोण्याची जी हें आसता हातर ती हातर तेगे आंग म्हणून गुटलायतात. त्या हाजे दोनी कान जे आसात ते दोनी कानां म्हळ्यार सुपां, हाजी व्हडलेच सुपां मोठी अशें. मागीर तागेले आंगाची हें दाखोवपा खातीर म्हणून कांबळी लायतात, वाले लायतात, लांबयतात आनी ताजेर मोठे प्रचंड त्या पद्दतीचे ते तागेले रुपडे तयार करतात आनी ते त्या गाड्याचेर बसोवन तो गाडो ओडटात. कित्याक तो लागीं हाडपा खातीर. मधू एक वटच्यान येता, किटू एक वटच्यान येता. अशें दोनी ते कोणी कितें कितें करचें हेंय ठरयिल्लें आसा. म्हणजे मेस्तांनी गाडो तयार करप, मेस्तांनी तो हें म्हणजे स्केलेटन तयार करप, कळ्ळें. आनी मागीर तो हें करप बी सगळी जबाबदारी वेगवेगळ्या हांची. म्हळ्यार तातूंत जे पळय वेगवेगळे भाग घेतात ते म्हळ्यार मेस्त, वेळीप, मडवळ आनी म्हार ह्या सगळ्यांचे तातूंत एक्टीव हें आसता, पार्टिसिपेशन. म्हणजे हे सगळे लोक जे आसतात तांची जबाबदारी परंपरेन तांचेर घाल्ली आसा आनी त्या परंपरेन ते करतात.
हां, आणि सर, दैत्या जागरा खातीर मधू आनी किटू हांचें आगमन जाल्या उपरांत नाट्यात्म विधी असो कितें जाता, म्हणजे ती परंपरा कितें आसा? पेरणी आसता, तो पेरणी चंडिकेचे अवतार घेता. तातूंत देवळां वता, ते सगळे आंगार हें चडयता आनी ताका सांगणी करतकीर ताका भार भरता. आनी भार भरतकीर ताका कंट्रोल करपा खातीर ताका दोगांचे कमराक बी मोठे वाले बिले बांदून ते हें करता. आनी तो सामको ते बायलेचे म्हणजे महामायेचें रूप घेवन थंय येता आनी ताजेर पयलो वार करता त्या मधूचेर आनी किटूचेर. वार केलं काय ना, त्या बरोबर आनी वेळ ना, सगळे लोक जमिल्ले ते सगळे ते ताका मारतात अशें. आनी ताचे हें केलो, वध केलो अशें कळपा खातीर मडवड तें तांबडें उदक ताजेर उडयता, हो वध. म्हणजे नाट्यीकरण हें कशें जाता एखाद्या कथेचें, तें नाट्यीकरण ह्या हातूंत पळोवपाक मेळटा अशें पद्दतीचें. तशेंच हो जालो दैत्यां जागोर. आनी हो जो नाट्यात्म विधी जाता ताका विशिश्ट जागो नेमून दिल्लो आसा, म्हळ्यार देवळाचें प्रांगण बीन? सगळी गजालींक सामकें निश्चित असो जागो सुवात दिल्ली आसा. खंय तें उबी करचें, खंयच्यान खंय पर्यंत तें ओडून हाडचें, कोणी ताका वाजोवप दिवचें, धोल ताशे हें तें कोण वाजयतले, कोणी तें स्ट्रक्चर तयार करपाचें, कोणी तें सजोवपाचें, कोणी ताची फुडली विधी करून घेवपाचें, हें सगळें ठरिल्लें. वेळी चड करून विधी करून घेवपी, मेस्ती हें सगळें हें करपी, आनी मडवळ हो ताका कपडे ते सगळे दिवपाचो, आनी हें सगळें करून थंय मागीर वाजत वचून ताका मारपाचें. आनी हें सगळें ठरिल्लें. आनी मागीर लोक सगळे तयारूच आसतात, फक्त एक त्या महामायेची चंडिकेची एक हें पडपा जाय, तेजेर वार जावपा जाय, मागीर सगळें हें जाता. हें बेताळाच्या देवळांत आनी थंय लागींच नवदुर्गेचें देवूळ आसा. तें नवदुर्गा ही दुर्गेचेंच हें. दुर्गेक वचून तो सांगता की हांव ते सगळे आपल्या हाजे भायर गेल्यात, तुवेंच हें करचें पडटलें. आनी म्हण ती बेताळाच्या मत्तीक येवन ह्या हांचो वध करता. आनी सादारण हो दैत्या जागर जाता केन्ना? हें चड करून हें सगळें जें जाता, जी जात्रा ही सगळ्यांचे सोयीचे दृश्टीन मे म्हयन्याक जाता. देव बरें करूं डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय. आयकून कलात्म गोंय हे वळेरीचो हो आशिल्लो आयचो वांटो. दैत्या जागर गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कलां विशीं, म्हळ्यारूच गोवन फोक अँड ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हांचे विशीं अदीक म्हायती करून घेवपाक आयकूंक रावात फुडल्या सप्तकांत. हेच दिसा आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान ही कार्यावळ कलात्म गोंय. आनी ह्या कलात्म गोंयच्या भोंवडेर तुमचे वांगडा आसतलो हांव डॉक्टर साईश देशपांडे. नमस्कार. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ कलात्म गोंय तुमी निकतीच आयकली. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आशिल्ली. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.